Here's an election roundup. तुझे मत कोणाक? Voters in Shiroda will be voting two candidates at the same time for the first time. One candidate for Lok Sabha and another candidate for bypoll. Chief Minister Dr. Pramod Sawant appealed to them to elect Narendra Savekar with huge margin. He was addressing a public meeting in Shiroda. बट शिरोड्यान पयलेच फावटी तुम्ही लोकसभेक आणि विधानसभेकूय मतदान करता. हांगासल्यान आमचे लोकसभेचे उमेदवार आमी म्हणटा नरेंद्र सावयकर हाकाय तुम्ही निवडून जे आसा हे देशा खातीर परत एकदा केंद्रात धाडपाक जाय. जो असो मनीस आसतलो की जाका आमी पळयता नरेंद्र म्हणल्यार येतलो, सावयकर म्हणल्यार येतलो, दोतोर म्हणल्यार येतलो, कोण तरी नरेंद्र भाई म्हणटाले तो कित्याकूय कोणाचो सत्कार आसूनी, कार्यक्रम आसूनी, वाडदिवस आसूनी जाल्यारूय आमचो खासदार दिल्लीन आसलो जाल्यारूय आमकां मेळटा. 1947 हो देश स्वतंत्र जालो. ताज्या उपरांत आयज 72 वर्सां पुराय जाली आनी ह्या देशाचें राज्य कोणाचें चल्लें? जो आज राहुल गांधी आसा तेजो पणजोबा म्हणजे चाचा नेहरू, ताज्या उपरांत जी इंदिरा गांधी तेजी आजी, ताज्या उपरांत तेजो बापूय राजीव गांधी, ताज्या उपरांत सोनिया गांधी जी बॅकडोरच्यान चलयलें आनी आतां राहुल गांधी. आतंकवादी नक्षलवाद्याक सारक्या जाग्यार बसयल्या. आमचो देश सुरक्षीत आसा. त्याच्या पलीकडे 10 वर्सांचो तुम्ही इतिहास काढात. देशाक भोंवप म्हटल्यार भंय दिसताले. 2000 ते 3000 वयर दीपक जो म्हणटा पळय न्ही ताका मतां पडूंक शकना त्या मतदारसंघात हे थंय चणीक आज सिद्ध जाल्ले आसा, चणीक सिद्ध जाल्ले आसा. आनी म्हणून म्हाका सांगन दिसता बाब आमच्या देऊक आमचो मामलेदार गेलो आनी आयकून घे. खरो शिव असतो तू आणि चणीक जर गेला पळय तो बोकडा. खरो शिव जो आसा पळय न्ही तो शिव आमच्या मदींतल्यान आतां हांगसर आपले विचार मांडून मुखार गेल्लो आसा. त्या शिवाचेर खरो अधिकार जर आसा जर जायत, खरो ताबो जर आसा जर जायत आसूंक जाय तो लोक मामलेदाराचो लक्षात घेयात. GP had carried out Padayatra to condemn the statement made by Union Minister Nitin Gadkari. The rally started at Warkhand and ended at Agyar ground at Tisk. Former MLA Naresh Sawal and other MGP leaders were present. जी आमकां सभा घेवपाक दिवना आजचो निशेध मोर्चा आसा, पदयात्रा काडली आमी हांगच्यान वयल्या बाजारांत आमी टर्न घेतले शांतीनगरांतल्यान आमी आग्यार ग्रावंडार विसर्जन करतले. ही निशेध सभा जे गडकरी फोंडे येवन कितें उलयला ताजी आनी सगळ्यांक विनंती की जे गडकरी उलयला ताज्या अगेन्स्ट ह्यो गोश्टी जावपाक जाय. आज म्हजो पक्ष हो बहुजन समाजाचो पक्ष, ढवळीकर घराण्याचो न्हय. आज जे भारतीय जनता पक्षांत लोक आसा, काँग्रेस पक्षांत लोक आसा, हे सगळे लोक ह्या पक्षांत जल्मल्ले. आज तांकां कितें तरी मेळपाक जाय म्हणून ह्या लोकांनी त्या पक्षांत प्रवेश केलो. भारतीय जनता पक्ष हो फक्त 40 वर्सां अजून जावना स्थापन जाले. ताचे पयलीं तो जनसंघ आशिल्लो. वायल्यान मंगो पक्ष 1963 स्थापन जालो आनी तो जे आनी ताजे जे मंत्री कितें हांगा गोंयचे उलयता पळय ताजो निशेध आनी तांचे ऑपोजीट काम करपा खातीर हो जो आमची पदयात्रा आसा ताका हजारो लोकांनी, बायलांनी, भुरग्यांनी भाग घेतिल्लो आसा. Chief Minister Dr. Pramod Sawant said Goa has received central fund of 15,000 crore rupees since 2014 till now. Goa's entire budget is of 16,000 crores. No other government gave priority to Goa except Narendra Modi. He was addressing a public meeting in Kunkoi. पार्टीचे सरकार दिल्लीत असले, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार राज्यात असले. 2014 ते आतापासून तुम्ही जर पळयशात जाल्यार गोंयचो विकास हो पयलेच फावटी म्हणजे 15,000 कोटी रुपया जे फक्त PWD नॅशनल हायवे ब्रिजीस ह्या खातीर दिवपी पयलेच फावटी अशा पद्दतीचे सरकार आसा. गोंय राज्याचे बजेट हे 16,000 कोटींचे. पण 16,000 कोटीच्या ल्हानशा गोंयाक फाटल्या 15 वर्सांक जवळपास 5 वर्सां खातीर 15,000 कोटी रुपया दिवपी केंद्र सरकार. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केल्ल्यो सगळ्यो येवजण्यो जे कैलासवासी मनोहरभाई पर्रीकर हांची याद गोंयच्या प्रत्येक कानाकोपऱ्यात काडटा, प्रत्येक 40 मतदारसंघात काडटा. तांच्यांनी आपले गोंय राज्याचे काम करता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी सोशल सेक्टरांतल्यो स्किमी ह्यो सदोदीत गोंयचे रस्ते, पूल आसतले. ज्या ज्या जाग्यार तुमकां पूल दिसता आसतलो, रस्तो दिसता आसतलो, ब्रॉडन जाल्लो, वायडन जाल्लो, हो कोणी केला आसत जाल्यार तो मनोहरभाईन. आमकां स्थिरता जाय. सरकारान स्थिरता जाय म्हणल्यार असो अर्थ हे न्ही कोण हुंयचे मंत्र्यान, हुंयचे पार्टनरान, एलायन्स पार्टनरान जाय ते करपाचे म्हूण. हांव मुद्दम हांगा सांगता आज MGP
जे बीजेपी कम्युनल म्हणटाले तुमकां खबर आसा तेंचे लिडरांचे लिंक सनातन संस्थाक तांकां लिंक आशिल्ली आनी तेन्ना काँग्रेसी कडेन वचून होच सुदीन धवलीकर मागतालो प्लीज आपल्या सालवारकर आपल्या बायलेचें नांव थिंगा आयला ते सनातन संस्था खरे कम्युनल ते जावन आसा.